Jeremiah chapter 3. ओ विस्वाशीपण सोडून देवाशी पोत्तून येवप हाचे विशीं कविता. कोणूय आपले पोतिनीक सोडून दीत आनी ती आपल्या पोती थावन कोड सोरून दुसऱ्याची पोतीन जायत जाल्यार ताका नव्यान तिचेशी पोत्तून वचूंक होक आसा? तो गांव सारकोच बोश्टोल्लो जावंक ना. आनी तुवें कितल्याच मोग्यां कडेन शिंडोलकी केल्याय आनी तरी म्हजेशी पोत्तून येवंक तुका होक आसा? उलयता तो सर्वेस्पूर. दोळे वयर उबारून दोंगरांचे तेंगशेक तेल लाय आनी पळय, तुवें शिंदोळशी करूंक नासलोलो एक तरी जागो उरला जायत. अरण्यांत एक आरबी धोडोन रावता तसो रस्त्यांचे देगेर तूं तुज्या मोग्यांक रावताली. तुजे शिंदोलकेन आनी खोट्या कोत्तुबांनी तुवें हो गांव बोश्टायलाय. ह्या पासत हांवें पावस बोंद दवरला आनी तोडवो पावस येवंक ना. तरी तूं वेसवेचें तोंड घेवन भोंवल्याय आनी लोजेची भिडा पर्यंत तुवें धरली न्हय. तरी आसतना म्हज्या बापा, म्हज्या तोंडणेपणाच्या इश्टा, सदांच तो म्हजेर राग धरून रावतलो. शेवट पर्यंत तो रागाबरीत आसतलो अशें आतां पर्यंत म्हाका उलो मारून तूं म्हणून आसली. पळय, तूंच आतां अशें उलयल्याय, तरी आपल्याच वाड्याची जावन तूं वायट करीत आसाय. उत्तरेच्या राजाक जिवीत बदलूंक देव उलो करता. जोसिया राजाच्या दिसांनी सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, ते अविस्वाशी इस्रायल परजेन कितें केलें ताची तुका खबर आसा? दर एका उंच दोंगरार चडून आनी दर एका हिरव्या झाडा पोंदा वचून तिणें शिंदोलकी केल्या. हांवें चिंतलोलें, हें सगळें केल्या उपरांत ती म्हजेशी पोत्तून येतली, पूण ती आयली ना. जुडान तिचे घातकी भयणीन हें सगळें देखलें. त्या अविस्वाशी इस्रायलाच्या राज्यांतले परजेन इतले फावटी परतवार केलो देखून हांवें लोक मोडण्यांचें पत्र दिवन तिका सोडली. हेंय जुडान तिचे घातकी भयणीन देखलें, तरी तिणें बिलकूल भिरांत धरली ना. तीय वचून शिंदोलकी करूंक लागली. तिची लज नासलोली कामचारी कामां इतलीं वाडोन गेलीं की तिणें आख्खो गांव बोश्टायलो. तिणें फातरां कोडे आनी लांकडांचे कोडे कुडक्यान कोडे परतवार केलो. हाचेवन पाश्ट जालें तें, जुडा तिची घातकी भयण म्हजेशी पोत्तली खरें, पूण धोंगेपणान सगळ्या आपल्या काळजान न्हय, उलयता तो सर्वेस्पूर. आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, घातकी जुडा मुखार अविस्वाशी इस्रायल निरअपराधी, तर वच आनी उत्तरी कडच्यान बोब मारून परगट कर. अविस्वाशी इस्रायल्या, पोत्तून ये, उलयता तो सर्वेस्पूर. हांव तुजेर आनीक राग धरचो ना, कित्याक हांव दयाळ मोवाळ काळजाचो, उलयता तो सर्वेस्पूर. हांव सदांकाळ राग धरून रावचो ना. सर्वेस्परा, तुज्या देवाचेर तूं कोलपोली आनी दर एका हिरव्या झाडा पोंदा परक्यान कोडे बोश्टोल्ली आनी म्हज्या उतराक तुवें कान दिवंक नाय. हो तुजो गुन्यांव वळखून घे, उलयता तो सर्वेस्पूर. अभिशिक्ताच्या काळार सियोनाची गोत. पोत्तून येयात अविस्वाशी भुरग्यांनो, उलयता तो सर्वेस्पूर. हांव एकलोच तुमचो धोनी दर नोंगरांतल्या एकल्याक आनी दर कुलांतल्या दोगांक काडून
हांव तुमकां सियोनांत पावयतलों. म्हज्या मना प्रमाणे चलतात तसले गवळी हांव तुमकां दितलों. ते तुमकां जाणवायेन आनी विवेकान चरयतले. त्या दिसांनी उलयता तो सर्वेस्पर. तुमी त्या देशांत वाडोन चडून एक व्हड पर्जा जाल्या उपरांत कोणूच म्हणचो ना सर्वेस्पराच्या कोराराची आगपेट खंय आसा. ती तांच्या मनांत पर्यान लेवची ना. कोण तिचो उगडासूय काडचो ना. ती तिचो हुस्को कोचिनांत आनी ती नव्यान बांदचिनांत. त्या काळार जेरुसल्याक सर्वेस्पराचें शिवासन म्हणटलीं आनी सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान थंय जमा जातलीं. ह्या फुडें तीं आपल्या वायट काळजाचे दारुणाये प्रमाणे चलची नात. त्या दिसांनी जुडाचें घराणें इस्रायलाच्या घराण्याक एकठांवतलें. तुमच्या पुर्वजांक तांचें दायज जावंक एक देश दितलो म्हूण हांवें भासायिल्लें. तर त्या देशांत तीं दोगांय उत्तरेंतल्यान वांगडा येतलीं. अविस्वाशीपण सोडून देवाशी पोत्तून येवप. कविता चालू. हांव अशें चिंततालों कशें म्हूण हांव तुमकां म्हज्यो धुवो म्हणून लेखतलों. एक सुखाचो देश तुमकां दितलों. सगळ्या राष्ट्रां मदें भोव सुंदर दायज तुमकां दितलों. म्हजो बाप म्हणून तुमी म्हाका लेखतल्यात म्हूण आनी म्हजो पाटलाव करतल्यात म्हूण हांव समजतालों. पूण खरेंच म्हणल्यार आपल्या पोतीक विस्वासघातकी बायल सोडटा तशेंच इस्रायलाच्या घराण्यांत तुवें म्हाका विस्वासघात केलाय. उलयता तो सर्वेस्पर. उंच दोंगरांचेर एक ताळो आयकून आयलो. इस्रायलाच्या भुरग्यांची पिरगोडणी आनी विणवणी, कित्याक तीं वांकड्या मार्गान चल्ल्यांत आनी सर्वेस्पराक आपल्या देवाक तीं विसरल्यांत. अविस्वाशी भुरग्यांनो, पोत्तून येयात. तुमच्या अविस्वाशीपणांतलीं हांव तुमकां बरीं करतलों. पळय आमी हांगा आसां, तुजेशी आमी येता, कित्याक तूं सर्वेस्पर आमचो देव. खरें म्हणल्यार दोंगर एक फसवणी आनी तशेंच पर्वतांचो बोवाळ. खरेपणी सर्वेस्परा आमच्या देवा सवें आसा, इस्रायलाचें तारण. पूण आमच्या तरणाटपणार थावन आमच्या पुर्वजांनी कश्ट करून जमयल्लें तितलेंय त्या हळशिकोण्यान गिरासलें. तांच्या पाड्यांचें आनी मेंढऱ्यां बोकड्यांचें हिंड, तशेंच तांच्या पुतांक आनी तांच्या धुवांक. अशीं लोजयेन भरोन आमी जमनीर पडुया, बेमानाचें आंगावलें न्हेसुया, कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवाचेर आमी पाप केलां. आमी आनी आमच्या पुर्वजांनी आमच्या तरणेपणार थावन तें आयज पर्यान आनी सर्वेस्परा आमच्या देवाचें उतर आमी आयकूंक ना. देवाचें उतर हें